जेजू आपल्या मायगांवाक नजरेताक पावला। सुवार्थात सांगता तशें नजरेतांत तो ल्हानवड जाल्लो। विपर्यास म्हणले परी लुकाचे सुवार्थेंत ताच्या मिसांवाची परगटणी हांगासरच एका सिनागोगान जाता। जिविताची सुरवात आनी मिसांवाची सुरवात बरी ताळ पडता। एके वाटेन पळयतना आयची सुवार्ता जेजूक एक ऋणात्मक वा नेगेटिव्ह प्रतिक्रिया आनी एके वाटेन पळयल्यार आयची सुवार्ता जेजूच्या मायगांवा विशीं ताच्या मनशापणा विशीं जायत्यो गजाली कळीत करतात। जेजू खंयचो, जेजू खंय ल्हानवड जाल्लो हें आमकां सुवार्तेन कळीत जाता। लोक ताका वळखता सयत आपल्याच गांवच्या लोकांक जेजू आपूण एक तांचे मदलो एकलो मात्र न्हय, आपूण देवान विसलोलो एक प्रवादी म्हणून तांकां कळीत करता। जेजूची सतच हांव तुमकां सांगता, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना म्हणली उतरांच जेजूच्या प्रवादी आपोवण्याक दवरलेलो आरसो। दोगां प्रवाद्यांची नांवां आनी तांचें मिसांव जेजून सुवार्तेंत विवरिलें। एलिया प्रवादी जारेप्ता प्रांताचे विधवीक पावता तर एलिजेव प्रवादी सिरियाच्या नामानाक पावता। अशें दोगी जुदेव न्हय आसलेल्यांक पावतात। लोकान जेजू आमच्याच गांवचो म्हळ्यार जेजू प्रवाद्याचें मिसांव आपल्या लोकां खातीर मात्र न्हय, तें सार्वत्रीक म्हणली गजाल आनी तें मिसांव आपल्या स्वंत गांवांत उणें फळादीक म्हणलो विशय ताच्या गांवकारांक रागाक कारण जाता। ते ताका शारा भायर घालूंक वोण व्हरतात आनी लगाड काडूंक सोदतात। देखूनच आनी एके वाटेन आपल्याच लोकान प्रवाद्यांक दिल्ली प्रतिक्रिया जेजुकी दिवच्या मुखांत्र ताणें सांगली खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवांत मान मेळना म्हणली प्रवादी उतरां खरीं जातात। मात्र न्हय, जेजू प्रवादी म्हणल्या स्वताचो पुनरुच्चारय जाता। गांवकाराक ससार जावन घेवंक साध्य ना। गांवकारांनी हेरां परीच जेजूक स्विकार करून सोडवून आपणावची पडटली। गांवकारांकी ती सोडवून सलीस जावची ना। जेजू विशीं ससाराय आमचे मदें चलची ना।